नमस्कार। आरडीएक्सच्या कोकणी खबराचित्रांत तुमका सगळ्यांक येवकार। पळयात मुखेल खबरो। वास्को नगरपालिका मार्केटात 2 दुकानांक उजो लागून दोनूय दुकानांचो लासून जालो गोबर। सुमार 1 करोड रुपयाचे लुकसाण। गोय राज्यात एप्रिल 2014 मेरेन एकूण 1493 अपघात जाल्यात नोंद। 92.49% अपघात बेशिस्तपणा आणि लापरवाईक लागून जाल्यात। डीआयजी ओपी मिश्रान दिल्या माहिती। राष्ट्रीय महामार्ग आणि राज्य महामार्गावेली 12 बंद जावपाची गरज आसा। भौशीक बांधकाम मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिल्या माहिती। आणि 12वेच्या 4 शाखांनी 100% रिझल्ट मिळिल्ल्यान पणजेच्या पीपल्स उच्च माध्यमिक विद्यालयाच्या 4 शाखेतल्या शिक्षकांचो मुखेलमंत्र्यान केलो भोवमान। आता खबरो विस्तारान। वास्को नगरपालिका मार्केटात 2 दुकानांक उजो लागून दोनूय दुकानांचो लासून गोबर जालो। या उज्यान सुमार 1 करोड रुपयाचे लुकसाण जाला। उज्यान व्हडलो पेट घेतिल्ल्यान उज्याचेर नियंत्रण हाडूंक उजो पालोवपी दळाक खूप यत्न करचो पडलो। उज्याचेर नियंत्रण हाडचे खातीर शेजारच्या उजो पालोवपी दळाची मदत घेवची पडली। आरडीएक्सा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकाराचो रिपोर्ट। बंद आसता कितें आसता आनी इट इज ऑड टायम लोकांक ते दिसपाक बरो लेट दिसता कित्याक शॉप सगळे सायडीन पॅक आसा पण थंय तो उजो भितर पेट्रोल आसलो तो बरो टायम पण तरी तुजो जाता आसतना पयलो आसलो तो हांवें मागीर सांगला जेन्ना आमी फोन येयलो तो ऑलरेडी भितर सगळे दोनूय सायडीन स्प्रेड जालो। दोनूय कसल्या शॉपांनी कितले लॉस जाल्ले आसा टोटल? लॉस आमकां एस्टिमेट करूंक ना पूण शॉपान जितले पळय सामान आहा तेजे मॅटेरियल्स रेडीमेड सगळे आहा ते लासून पिड्यार पंचनामा केला तुम्ही ऑलरेडी कितें ना आमी प्रायमरी कॉज कितें आसा ना आमी वी आर नॉट गेट इन्वेस्टिगेट आमी बारीक सामान काडलें म्हणटकूच मागीर आमी चवकशी करता। ना जे गोष्ट म्हणटात न्हू ते मेंटेनन्स जे करता ते आमच्या फायर डिपार्टमेंटा कडेन आमी फाटीं सांगलेले आनी ते चॅकअप करपाचे अशी एवरी मंथ या एवरी 3 मंथ तेमी चॅकअप करपा जाय। आमी म्युनिसिपालिटी सायडीन आमी ते हें केल्लें आसा तरी आसतना समज अशें समज फायर ट्रेन समज चलना नाल्यार अशें कितें आसा जाल्यार हांव तें आयचे आयज आमचे स्टाफाक सांगून धाडून ते हांव चॅकअप करता आनी जाता तशें बेगीन रिपेर केल्ले आसा चॅकअप करपा जाय न्हू रिपेर केलें जाल्यार जायना न्हू तेजे फॉलोअप धरपा जाय ते फायर स्टेशनान करपा जाय तरी आतां तेमी हें केलें आसता पूण ही घटना रातची जाली ना म्हाजें नांव झुहेर। आमी ड्युटीसून सुटलेले आनी हांगा घरा वयताले तेन्ना पयल्यार शालिमाराक उजो पेटलेलो तेन्ना आमी डायरेक्ट फायर ब्रिगेडीक आनी PCRाक फोन करून आपयले आनी डायरेक्ट PCR येयली मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनी उजो पालोवपा लागले। 4:45 गोय राज्यात एप्रिल 2014 मेरेन एकूण 1493 अपघात नोंद जाल्यात। 2013 वर्सा हो आंकडो 1506 इतलो आशिल्लो। आंकडे पळयत जाल्यार अपघाताच्या आंकडेवारीत नगण्य अशी 0.86% घट जाल्या। मात अपघाताची दुखापतीची संख्या 82 वेल्यान 113 पावल्या। 92.49% अपघात बेशिस्तपणा आणि लापरवाईक लागून जातात अशी माहिती ओपी मिश्रा हांणी दिली। 4 चाकी परस दुचाकीच्या अपघातांची टक्केवारी चढ आसा।
जाल्यार रस्त्यार जाल्ल्या अपघातांनी चडशे दुचाकी चालक मरण पावल्यात. चडशे अपघात हे रातचे 11 ते 12 मजगती घडल्यात. जाल्यार शेनवारा आणि आयतारा जावपी अपघाताची टक्केवारी चड आसा अशी माहिती DIG OP मिश्रा हांणी दिल्या. RDXा खातीर गौतम शिरोडकार. This press interaction is basically on some issues related to traffic. There are three pillars of traffic: enforcement, education and engineering. I think these are three things on which the entire traffic regulation actually depends. And the basic job of the traffic education cell is to do a systematic analysis of the trend of accidents which happen all over the highlight the important aspect of this analysis which has happened. In 2014 up to April, total 1493 accidents were reported in the whole state. This is against 1506 cases reported during 2013. Now, although there is a marginal decrease in the accidents, but what is worrying is that the number of fatal accidents have actually increased. The fatalities on the road has actually increased, and I'll come to what kind of a fatality which is very important for us. So, out of this figure, 92.4% of accidents which have occurred during the analysis, they have occurred due to rash and negligent driving. 38.98% of the accidents, they have happened actually on national highways. We have also gone down to the road stretch and all. State roads have accounted for 72.60% of accidents, and the curved roads only had 15% accidents. Now, what is important again is that two-wheelers account for 46.9% accidents, followed by cars 32. So since the number of two-wheelers in Goa is more, so the share of accidents in the category of two-wheelers is more than the cars. Maximum number of road users who got killed are motorcyclists. This is again very significant. That is almost 66%, 75 people. Maximum accidents have occurred between 1100 hours to 1200 hours. Day. Maximum accidents have occurred on Sunday, followed by Saturday. So this is another trend which has emerged. 1033 accidents have occurred during daytime and 460 accidents have occurred during night. 460. Now, once we have done the analysis of area wise, then Margaon accidents we have 178, Varna 136. So these all figures you'll be getting it. This is 2013? 2014. We are talking about 2014. April. गोंयांत चडशे कायदे लागू करूंक जाय. राष्ट्रीय महामार्ग आनी राज्य महामार्गावेली 12 बंद जावपाची गरज आसा अशें मत भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी व्यक्त केलां. राष्ट्रीय महामार्गावेल्या बारांचेर कारवाय जावप गरजेचें आसा आनी तें आमी करतले अशें तांणी मुखार म्हळां. पणजेच्यान RDXा खातीर संजय मनोलीचो रिपोर्ट. फ्री टॅक्स नोटिफिकेशन आयिल्लें आसा. आमी लोकां कडच्यान कंप्लेन्स किंवा तांचे कितें विचार आयले नंतरूच गोंयचे व्हेकलां लायतले. तो पर्यंत no decision on it. But what is your feeling on that? It is to be done. You see our roads. How roads are to be maintained. But you intend to charge Goan vehicles also? No. Only the same. Yeah. Goan vehicles? But Goan vehicles are all other vehicles, those who are left out from nearby states. Which were given... which Karwar, then your Belgaum or say Sindhudurg area.
कोल्हापूर एरिया बट नॉट गोवा. नॉट गोवा. गोंयचीच गाडी लागपा ना पण पहिल्या गोंयच्या गाडींक लागता ना म्हटल्यार ना कोणी सांगला आय डोंट नो. आमी म्हणून नोटिफिकेशन आमकां तशें काडलां आमी काडटा तें. चुकला ते नोटिफिकेशन. नोटिफिकेशन चुकलां अशें न्हय पूण आमी डिसिजन घेतिल्लें आसा गोवा गाडयो तातूंत गोंयचें नोटिफिकेशन तशें जातालें गोंयच्या गाडयांक. हय गोंयची हांवें फायल पुट अप करपाक लायल्या गोंयचे गाडयो तातूंत ना इतलें आतां काडून उडयलें. समज तो गोंयच्या आयला यू असं जाल्यार सुद्दां काडून उडयलें. यू वॉन्ट बी इन फेवर ऑफ दॅट. यू आर नॉट इन फेवर. Nobody is in favor of it. माझी माहिती प्रमाणे गोंयच्यो गाडयो तातूंत ना. ऑफकोर्स वेन द रोड्स आर गुड इट इज नॉट आवर ऑब्झर्वेटरी टू गो आफ्टर ईच अँड एवरी पर्सन. द पर्सन हू गॉट देअर ओन व्हेकल दे शूड ऑल्सो टेक little efforts to make the speed less. And unless and until you do that, it will be difficult. Because our roads are 7.5 meter. ह्या दिसांनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान सर्टन नोटीस एड्स केलेले रिगार्डिंग ट्रॅफिक टिंटेड ग्लासेस और हेल्मेट्स एंड ऑल. कितले स्ट्रिक्ट करता? स्ट्रिक्ट ऑलरेडी जाले आसा. लोकांक सगळ्यांक तालाव मेळ्ळ्या. लोक आतां धांवन धांवन येवपाक लागले. ताचे वयल्यान दिसता की हे जे लॉ अँड ऑर्डर जे कोण व्हेकलवाले मेंटेन करना तांकां तालाव आनी गाडयो सीज करप ही हो एकूच उपाय. कारण आजचे रस्ते जे गुळगुळीत जाल्या म्हाका आतां दिसाक 4 हे एक्सिडेंट फोंडे मेळटा. फोंडा रोड जो ओल्ड गोवा टू अनमोड जे जाल्या ते 4 एक्सिडेंट दिसाक जाता. आनी इतलो बरो रोड आसून जर अशें जाता आसत ताका मागीर जबाबदार कोण? जो व्हेकल चलयता तो न्हय. लायसन्सीस आमी सीज करूं शकना. बट सस्पेन्शन ती कमिटी आसा इट टेक्स इट्स ओन टायम. ते अजून कोणाकूच करूंक ना. पूण ते जायना ते कारण ताका एविडन्स मेळना. तुमचे गजालीक एविडन्स मेळना. एविडन्स जो मनशाक एक्सिडेंट मारता तोच मनीस कुशीन सरता. आयज आमी पळयता अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. खुबश्या केजी अश्यो जाल्यो की एक्सिडेंट केलो ताणें कंप्लेन केली आनी मागीर तो फाटीं सरलो. आयज आमी पळयता की जो हेवी व्हेकल जेन्ना रातच्यो चलावड आशिल्ले पळय ते केन्ना केन्ना सकाळचे बा दिसता ताका लागून खूब एक फावट एक्सिडेंट्स खूब अश्यो गोश्टी आसात ज्यो गोंयांत इम्प्लिमेंट करपाक जाय. पयलीं म्हणजे नॅशनल हायवेक आनी स्टेट हायवेक जे बार आसा ते बंद जावपाक जाय. काल जो ट्रक मेळ्ळा तातूंत जवळ जवळ 10-12 बाटल्यो सोऱ्याच्यो आशिल्ल्यो. आतां तो सोरो पीत गाडी चलयतालो हें कोण सांगतलो? सो तुमी कितें एक्शन इट इज रिक्वायर्ड. बाराचेर एक्शन घेवपाचें रातच्या हायवेचेर आनी स्टेट हायवेचेर इट इज रिक्वायर्ड. बंद करपाचें कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. यू वूड पुट अ फोर्ट बिहाइंड दिस डिमांड इन फ्रंट ऑफ द स्पीकर. तांकां सांगपाक जाय की अशें अमक्या टायमा नंतर त्यो बार बंद करप. कालचे जर पळयत कालच्या ट्रकांत जे बाटल्यो मेळ्ळ्या त्यो पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हें करपाची आवश्यकता आसा. फुडल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक विसव. Baywatch Resort. Discover Goa and more with the people who know Goa. Senapati Beach Road, Kolwa, Salsett, Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजी. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात.
गोल्ड प्लेटेड कांकणा, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतियाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत सगळ्यांक येवकार. पळयात मुखावेल्यो खबरो. खंयच्याय संस्थेक 100% रिझल्ट मेळप खूप कठीण, मात कावन्सिलिंग केल्यार ह्यो गजाली जावं येता अशें मत मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी उक्तायला. पणजेच्या पीपल्स उच्च माध्यमीक विद्यालयान 12वेच्या 4 शाखांनी 100% रिझल्ट मेळोवन गोंयच्या इतिहासात ह्या विद्यालयाचें नाव जमा जाला. 4 शाखांनी 100% रिझल्ट मेळिल्ल्यान मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान 4 शाखेंतल्या शिक्षकांचो भोवमान केलो. पणजेच्या नार्डियक्सा खातीर संजय मनोली. एकूय फेल न 100% रिझल्ट एका संस्थेन घेतला आनी एक रेकॉर्ड केला. ते केवळ म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीना म्हणून जावन ना, हे दाखोवपाक मुद्दम आयला. कारण म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनाचो म्हाका अभिमान आसा संस्थेचो, पण संस्थेचे कश्ट भितर आसा. आनी संस्थेन सगळ्या थरांतले म्हणजे ह्याच संस्थेन डिफरंटली एबल भुरग्यांचे सुद्दां अनेक डेव्हलपमेंट जाता. कावन्सिलींग करीत जाल्यार कितलो फरक पडूंक शकता हो म्हाका दिसता राहुलान आतां सांगलें आमकां. गोवा सरकारानूय कावन्सिलींग चालू केलां. आमकां एक गजाल लक्षांत आशिल्ली, कावन्सिलींग करता आसतना हांवें एक स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दिलें की कोणाकूच कसलेच नो प्रेशर टॅक्टीक इन सिलेक्शन ऑफ कावन्सिलर, नो रेकमेंडेशन. कावन्सिलींगचो कितलो पॉझिटीव इम्पॅक्ट जाता तें ताणें सांगलें की स्कूल वेर द टिचर्स एक्टेड एज अ कावन्सिलर्स, एवरी मदर कॅन एक्ट एज अ कावन्सिलर and most of the teachers are ladies, so they can definitely are good counselor without qualification. And ते टीचरीन करप अशी एक अपेक्षा आसता. Congratulations to all of you, including PTA. PTA has its role. Keep that spirit up, and maybe we can introduce the concept of counseling by teacher in certain cases. In थोडेशे efforts extra घालचे पडटा. Actually teaching, a lot of people tell me that teaching is the in terms of hours is a very easy job. That is because if you go only by in terms of hours, it is a easy job. But if a teacher really does her study, also does that extra work which is required, expected of her, then I think it is very hard work. मातशे पॉझिटिव्ह थिंकिंग करपाक सुरवात करा. मिडियानूय करची. Pupils has achieved a great, how should I say, achievement of having 100% results in all the 6 streams of the education that is imparted in this institution. We have completed 75 years of People's High School 2 years ago, and this year the People's Higher Secondary has just concluded its 25 years this year. And on that note, we have 100% results in all streams, which is not only a record for our institution, but also a record for the Goa board in itself, because no institution where there is 3 streams of vocational and 3 general streams have had 100% results. So it's a great occasion for us, and we express this to the Chief Minister because this school happens to be in his constituency and it has achieved this great feat, and we asked him to come to us and congratulate our teachers, and we readily obliged to come here. So sir, thank you very much. कावरे गावच्या लोकांनी बुधवाराक गावातले काय मुद्दे घेऊन मुखेलमंत्र्यांची भेट घेतली. गावच्या लोकांक कामावेल्यान कित्याक काडले, गावच्या ट्रकाक काम कित्याक दिले ना हाचेरूय भासाभास जाली. तशेंच पुलिसांनी केल्ल्या अन्यायाचेरूय ते उलयले. मात मुखेलमंत्र्याक आमचेर विश्वास दाखयलो ना अशें तांचें म्हणणें आसा. बेकायदेशीर मायनिंग ट्रान्सपोर्ट जाता तितले बेगीन बंद करचो अशी मागणी ह्या लोकांनी केल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. आम्ही CMI फोनाचेर कॉन्टॅक्ट केलो त्या प्रमाणे CMAन सांगलें की तुम्ही आपल्या
तिनूय या तेन्ना आमी 5 जाणांची टीम एक घेवन सीएमाक मेळपाक गेले. ज्यो ज्यो इल्लिगलिटी चलता पळय न्हू ती आमी सीएमाच्या मुखार दवरिल्ल्यो. सारकें एक्सप्लेन केलें तांकां. सीएमाक सांगलें की जेन्ना आमी 7 तारखेर ट्रान्सपोर्ट सडनली स्टार्ट जालो तेन्ना आमी सांगलें तांकां की आमचे जे रिक्वायरमेंट्स जावं आमचे जे डिमांड्स आसलेले ते आमचे आसलेले की वर्कर्सांक तुमी एम्प्लॉय करपाचें कितें म्हळ्यार करपाक जाय आशिल्लें तें तांकां तुमी काडलें कित्याक. आनी दुसरो पॉयंट म्हळ्यार आमचे ट्रक मायनर घेवना कित्याक. तेन्ना जेन्ना हे पॉयंट्स घेवन आमी थंय गेले तेन्ना तें अरेस्ट जालें, बेल आहा ती फोर्स केलो सगळें जालें. पूण जेन्ना आमी सायट इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना आमी ज्यो एक्चुअल इल्लिगलिटीज आमकां कळोवन चुकल्यो की थिंगा जो 2.73 ओर एक्सट्रॅक्टेड ओर आसा अशें डायरेक्टर ऑफ मायन्स म्हणटा तो एक्झॅक्ट क्वॉन्टिटी ना पूण आसा थंय मोर दॅन दॅट. सीएम म्हणटा कितें बरें आसा म्हणटा तो 2.73 आज तो आपूण ऑप्शन करतलो पूण तेजे भायर जर उरता तो गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी न्हू काय म्हणटा. तें म्हणटा आपूण पळयता पूण आमी सराक रिक्वेस्ट केलें तें बरें आसा. तेजे भायर सांगलें की एक हिडन डंप आसा तो तुमी एक्वायर करपाची गरज आसा. गव्हर्मेंटाच्या पोजेशनाक ताब्यान घेवपाची गरज आसा. तो तुमी पयलीं घेया मागीर तुमी ट्रान्सपोर्टेशन करा. तो म्हणपाक लागलो तें आपूण कितें करपाचें आसा तें करतलो पूण करंट जें ट्रान्सपोर्टेशन चालू आसा तें कशेंच बंद उरचें ना. हेजे बाबतींत जर सविस्तर आनी कितें म्हायती जाय जाल्यार तुमी फाल्यां आपल्या येवन मेळपाक शकता. पूण तें आजून आमी कन्फर्म फिक्स करून आमी वतले काय ना वतले तांकां मेळपाक कित्याक लोकांक म्हाका विचारचें पडटलें. प्लस तेजे भायर आमकां जो हॅरेसमेंट केलो पळय न्हू पुलिशेन तेंय बी आमकां आमी तांकां एक्सप्लेन केलें. तेजेर सीएम सांगता की आपूण जर त्या पुलिशेक जावं डेप्युटी कलेक्टराक जर आपयत जाल्यार तो आपल्याची डिफेंड करतलो जाल्यार आपूण कोणाचें म्हणून खरें धरपाचें. तेन्ना म्हणटकीर म्हाका अशें दिसता की सीएम आमकां अशें सांगपाक सोदता काय कितें की आमी फटींग म्हणून ताका आमचेर विश्वास ना. जाल्यार आमकां दिसता की मेन आमचो डिमांड म्हळ्यार हें जें ट्रान्सपोर्टेशन जें चालू आसा तें सडनली बंद जावपाक जाय. कित्याक हो आमचे गोंयचे तिजोरेक भरपूर व्हडलो लॉस करतले की चलता एट प्रेजेंट. आनी दुसरी म्हळ्यार एट द मोमेंट गव्हर्मेंटान जी 59/51 जे नेवगे म्हणून हेज्या नांवाचेर हें लीज आसा तें आपली कस्टडीन आपली पोजेशनाक गव्हर्मेंटान कंपल्सरी घेवपाक जाय. सायट इन्स्पेक्शन करपाक जाय. जो हिडन डंप आसा तो सीएमान डायरेक्ट करून आपली लोकांक सगळ्यांक दाखोवन दिवपाक जाय. फुडल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया आनीक एक विसो. Goa is a paradise, and in this peaceful and lovely location, you have one more heaven, and it's Amonkar's Boutique Hotel in the world-famous picturesque location Miramar. May it be stay, business, family, parties, or leisure. Amonkar's is equipped with the best for your comfort. Amonkar's Boutique Hotel, rooms, restaurant, and lounge. विसवा उपरांत सगळ्यांक येवकार. पळयात मुखावेल्ल्यो खबरो. हालींच मय मुक्ती संदर्भात विधानसभेत विधेयक संमत केला आणि या संदर्भात मय वासियांनी राज्यपाल भारतवीर वांचू हांची भेट घेऊन तांकां निवेदनपत्र भेटयले. राज्यपालाकडल्यान सकारात्मक प्रतिसाद मेळ्ळा अशी माहिती मय नागरी भूविमोचन समितीचे अध्यक्ष काशीनाथ मयेकारान दिल्या. जाता तितले बेगीन आपूण हाचेर निर्णय घेतलो अशें म्हणपाचें तांणी मुखार सांगला. पुर्तुगीजांनी केल्ल्या आरोपांचेर आपल्याक कांयच करपाचें ना. भारतीय घटनेप्रमाण जाता ते करून निर्णय घेवन मयेकारांक मुक्त करतले म्हणपाचें तांणी मुखार म्हटलां. ह्या वेळार मय भूविमोचन नागरी कृती समितीचे हेर पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. पणजेच्यान RDXा खातीर संजय मुनोली. मय मुक्ती संदर्भात गोंय सरकारान हालींच जे विधानसभेन विधेयक संमत केल्लें आसा तेच्या संदर्भान राज्यपाला कडेन आयज आमची चर्चा जाल्लेली आसा आनी राज्यपालांनी आमकां एक पॉझिटिव्ह रिप्लाय दिल्लो आसा. जे आपल्या पर्यंत जें कितें जाता आनी जें घटनेन बसता त्या अनुसार आपूण काम करता आनी मयेकारांक न्याय दिवपाचें काम जें आसा हें काम आपणा कडसून जातलें अशें तेंच्यांनी आज आमकां उतार दिल्लेलें आसा. ते ताणें पुर्तुगेजांनी कितें जें ऑब्जेक्शन पळय केलां तें आमी उलयले तें मागीर आपल्या लागना आपल्या बाकीच्या लागना आपल्याक भारतीय घटना आनीक जें कितें कायदेशीर बाजू आसा ते भितर ताच्या भितर आपूण योग्य तो निर्णय घेतलो. समज आपल्याक दिसलें की आपूण कितें आनी कितें करून आपूण विचारतलो बट ताणें पॉझिटिव्ह म्हणटा तशें तुमकां कितें दिसता
केन्ना पर्यंत हो विषय सोडोंक तशें शकता? सांगना तो. तशें ताणें सांगलां आपूण जाता तितल्या बेगीन करता अशें म्हटलं आपूण लाभोवचो ना म्हणून. आपूण आपल्या कडल्यान काम लाभोवचें ना, जाता तितल्या बेगीनांतल्या बेगीन ताजेर काम. पळयल्या नंतर आमकां इतलें दिसलें की ताका व्हडलेंशें तें पुर्तुगेजाची बी कितें आहा तें ताका लागता. ते पुर्तुगेजांनी कितें ऑब्जेक्शन रेज केलां ताका लागून आमी त्या बद्दल ताणें खूब उलयलें की ते कशे एटिट्यूड कॉन्सुलेट हें ते पुर्तुगेज कशे आमकां म्हणजे आमकां कमी लेखता आपूण सुपेरियर तें सगळें सांगलें ताका. आनी ही एटिट्यूड बरी न्ही, ह्या खातीर पुर्तुगेजांक इतली सैल सोडूंक जायना म्हणून आमी सांगलें ताका. हय अशें बाकीचे कडेन अश्यो कॉन्सुलेटी तांकां वागूंक दिना. हे फक्त गोंयांत आमचे लाखांनी भुरगे तांकां एम्प्लॉयमेंटच्या हाच्या ताच्या नांवान भायर धाडटात. कित्याक शेवटी ते गोंयकार आमचे आनी ना जाता हांगा वचून म्हणून आमकां वायट दिसता. प्रत्येकाक वचूंक मेळटा भायर खंयची पासपोर्ट घेवन, पूण ज्या तरेन ते गोंयकार वता हे पळय आतां हांगाच पळय ते मारिवेळ हे ते इतली विलेजीस आसात. मोर दॅन हाफ द पीपल ऑफ द हातूंचे गेले, आक्षी बिक्षी सगळे गेले. प्रश्न कितें आहा 1974 भारत सरकार आनी पुर्तुगाला मदीं ट्रिटी जाली, गोंयचें लिबरेशन एक्सेप्ट केलें. गोंयचें लिबरेशन जाल्लें तें ताजे खातीर आमकां रावचें पडलें, पूण पुर्तुगेज तें वचून घेवन बशिल्ले न्ही, तें एक्सेप्ट केलें ताणें. ते उपरांत बऱ्याच वर्सांनी ताणें आपलो नागरिकत्वाचो कायदो बदल्लो आनी त्या कायद्या प्रमाणे जे गोंयकार जे आसात पुर्तुगेजाच्या काळांत तांकां नागरिकत्व पासपोर्ट दिता. पूण आतां अशें जाल्लें आहा तांकांच न्ही, तांगेल्या भुरग्यांक नातरांक पंटुरांक सगळ्यांक पासपोर्ट मेळटा. आजोर तसो की गोंयांतले लोक ते पुर्तुगेज मानतात काय कितें, आनी हें सगळें भारत सरकार सोंसून घेता काय कितें, होय प्रश्न आसा. खरें म्हळ्यार भारत सरकारान हेजेर आक्षेप घेवपाक जाय आशिल्लो. ताणें असो कायदो करचे पयलीं गोंयाक भारत सरकाराक विचारूंक आशिल्लें. पूण मजा अशी की भारत सरकार न्हिदला हाजेर. आतां इतलीं वर्सां सगळें बोवाळ चल्ला, कांयच करिनात. तो गव्हर्नर तो म्हणटा कितें आपल्या काय लागना न्ही, आपूण कायद्यांत कितें आहा तें करपाक. आगशे पंचायतीचो सरपंच खुद्द आपुणूच गावातली शेतां बेकायदेशीरपणान पुरयता आनी सरपंच आशिल्ल्यान ताचेर कोण कारवाय करिना असो आरोप मारिया रेजिनाल्ड फर्नांडीस हिणें केला. आमदार विष्णू वाघूय कसलीच कामां करिना अशें तिणें मुखार म्हळां. जर कायदो आसा जाल्यार सगळीं शेतां पुरयात, एक न्ही अशें तिणें मुखार म्हळां. जिल्लोधिकारी, मामलेदार, सरपंच हे जर लोकांच्यो समस्या सोडयना जाल्यार कोण सोडयतलो असो प्रश्नय तिणें मुखार केला. आगशेच्यान RDXा खातीर संजय मनोलीचो रिपोर्ट. हांवें शेत पुरयता म्हणून कंप्लेन केल्लें. एका कलेक्टरा, मामलेदारा, एग्रीकल्चरा, BDO मागीर टावन एंड प्लॅन ताका केल्लें. म्हाका तेंचो रिप्लाय हेजो कलेक्टरान मामलेदाराक धाडलें. मामलेदारान ताजो म्हाका रिप्लाय कांयच येवना ते हेंच्यांनी सरपंचच कॉन्ट्रॅक्ट घेता, सरपंच शेतां पुरयता आनी सरपंचान मागीर सगळें हाडून दवरलां. आनी ते म्हणटा हावज रिपेरींग म्हणजे कितें, तेकाच हें करता, पुरून व्हडलो बंगलो बांदना ताका हावज रिपेरींग. आनी सगळे कॉन्ट्रॅक्ट शेताचे घेता, खंयचे घेता घर मोडपाचे आनी हाडून ते शेत पुरयता. सरपंच आमदार म्हणून लोक भितात, लोक फाटीं सरतात. हांव फाटीं सरना, म्हाका पुलिशेन धमकी पासून येयली लंडनसान. आनी ते शेत पळय घर बांदता न्हू तेजे नांवारूच ना. ते कोण बांदता घर बांदता तो एक ओलिव पेरेरा म्हणून, ताच्या नांवान ना ते. आनी सरपंच कोण? सरपंच जेम्स आफोन्सो सगळे कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी इनलिगल सगळीं कामां करता. खंयच्या पंचायतीन ते? आगशी पंचायतीन. आनी ताका सरपंच आनी आमदार म्हणल्यार भितर. आनी आमचो आमदार विष्णू वाघ आसा तो कित्याक पळयना, कित्याक गोंयान आगशीन पळय पासून कितें चल्लां तें. विष्णू वाघ कसो मेळटलो? आमकां भायर गेलो ती मेळत ना न्हू. तो खंय आसा म्हणून पयलीं नेवरा दोंगरे रस्त्यार मेळटाले, आतां खंय बांबोळे आसा आमकां मेळना, कोणूच मेळना. आमदार म्हणजे आमदाराक म्हणजे लोक भिता सारके. ग्रामसभेन बीन इश्यू काडलेलो? ग्रामसभेक आमी काडून इश्यू. ग्रामसभेन काडल्यार ग्रामसभेक इश्यू काडल्यार सरपंच आहा न्हू, सरपंच हाडून धरता न्हू. आतां हें केन्नाच्यान चालू जालें? हें मार्चाच्या जानेवारी फर्स्टार कोणें कंप्लेंट केल्लें तेन्ना हाडून धरलें. पुलीस येतात तांकां आडयतात, पुरयतात तितले आडयतात. पुलीस गेल्या फाटल्यान सरपंच येता. रातचे 10 पासून 12 पासून तें काम चालूच आसा. फोगस लायला सगळे पंचायतीन हाडल्यार ते फोगस ते हेका लायलेले आसा ते घराक. एक्झॅक्ट खंय पडटा हें? मेरकुरी आगासाई पडटा. म्हळ्यार खंय तें? आमचो डिमांड म्हणजे फाल्यां तो कायदो आसा न्हू, सगळीं शेतां पुरया. तेका एकल्याकूच पुरोवपाक रायट ना न्हू. सगळीं आमी शेत रोयता, पिळकेचें तें पिळगे शेत आमी रोयता. आतां तो एक शेत ते लंडन गेला, पाड आसा, बार 47-3 पाड आसा. हे बार 47 तूं हें करता, घर बांदता आनी बार 47-3 आमी रोयता. म्हणजे आतां उदक वयता शेतान म्हणजे फाल्यां आमकां आडको न्हू. सगळे तर लंडनसान येयले शेतां पळयले आमी कितें करतले?
ते एक्शन आता कोण घेतलो? मामलेदार घेना, कलेक्टर घेना, एग्रीकल्चर घेना, मागीर कोण घेता? BDO घेना, कोणूच घेना. कोणी सायट इन्स्पेक्शन बीन केल्लें थंय तुमच्या रिक्वेस्टा प्रमाणे? ना न्हू, हे पळय तेंच्यान धाडलेलें आसा पूण करूं ना न्हू. हितून धाडलेलें टावन एंड प्लॅनान धाडलेलें आसा पळय. मागीर कलेक्टरांसान मामलेदाराक धाडलेलें आसा. तो म्हणटा वच आनी म्हाका मामलेदार तलाट्याक वचून मेळ म्हणटा. तलाटी गेल्यार तलाटी म्हाका मेवना. आयज गेल्यार आयज तलाटी ना. खबरापत्र सोंपोवच्या पयलीं पळयात परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. वास्को नगरपालिका मार्केटांत 2 दुकानांक उजो लागून दोनूय दुकानांचो लासून जालो गोबर. सुमार 1 करोड रुपयाचे लुकसाण. गोंय राज्यांत एप्रिल 2014 मेरेन एकूण 1493 अपघात जाल्यात नोंद. 92.49% अपघात बेशिस्तपणा आणि लापरवाईक लागून जाल्यात. DIG OP मिश्रान दिल्या माहिती. राष्ट्रीय महामार्ग आणि राज्य महामार्गावेली 12 बंद जावपाची गरज आसा. भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिल्या माहिती. आणि 12वेच्या 4 शाखांनी 100% रिझल्ट मिळिल्ल्यान पणजेच्या पीपल्स उच्च माध्यमिक विद्यालयाच्या 4 शाखेतल्या शिक्षकांचो मुखेलमंत्र्यान केलो भोवमान. RDXचे हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. फुडल्या खबरां खातीर पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.